सगळे आहाय की मोनिका यहाँ मागे आमगेलो सिनियर सिटीजन मोजाट बाब स्टीव आहा मागीर सरपंच आहा आमगेले वेल्डीचे यहाँ सरपंच बाई विना आणि आयवन यहाँ आमगेलो आयवन यारी आयवन आहा आमगे ओसणीचो सरपंच तशें आमगे एलेक्स सरपंच फादरूय येयला आतां फादर येयला आतां ऑलरेडी फादर येयला ओके फादर रोमियो येयला गुड मॉर्निंग वेलकम सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं पयले स्वातेर शाबासकी आमकां सगळ्या गोंयकारांक आनी दोतोर जागशीकर बाबाच्या नांवान हे जे ओपिनियन पोला उपरांत हे गोंय आमचें आयज अजून आमी ताका गोंय म्हणटा जाल्यार इट इज ओन्ली बिकॉज ऑफ दोतोर जागशीकर बाब एंड हीज होल टीम कोर्स जायते आसलेले सो जाता ते फावटी आमी दोतोर जागशीकर बाबाचो उगडास कोत्ता आनी उपकार आठवता जागशीकर बाबाचो आयज ह्या सुवाळ्यार आमकां दोतोर जागशीकर बाबाचो स्टॅच्यू आनी तेजे सोभोवती कितें कोत्तात ते चडशे आमी आमचे आंबेलेचो पंचायतीच्या लोकांनी एकठांय जावन केलां आनी सगळीं कामां एक दिसान जायना जशी म्हणणी आसा अपोलो 13 चंद्रमाचेर पावले बट तेच्या पयले जायते एटेम्प्ट्स जाले तेच परी हो जागशीकर बाबाचो स्टॅच्यू कितलोय बांदून जालो म्हण तो समचो ना एक वर्साक कितें जालें कितें नवें कोत्तेले आमी गेले त्या वर्साक आमचो पयलो हेतू आसलेलो दोतोर जागशीकर बाबाचो हो स्टॅच्यू आख्या सावथ गोवान पयलेच फावटी आंबेलेच्या गांवांत बसयलो ह्या वर्साक आमकां मोजात बाबान आदार दिलो आनी आयज ताका हे ग्रेनायट पडले आनी ह्या आदारान चड हात बोट घालपी आमच्या गांवचो क्रूज सिल्वा जो आयच्या दिसाक आमचो MLA आसा जायतो सांगात मेवता तसोच म्हाका सगळ्यांनीच जेन्ना जागशीकर बाबाचो हो प्रश्न आयलो सगळ्यांनी बरे उत्तर दिले पयले स्वातेर जावन सावियो बाब डिसिल्वा हेणे म्हाका सदांच सांगलां एंटनी गो हे कितेंय दोतोर जागशीकर बाबाक लागून केन्नाय गरज पडली जाल्यार तूं फुडें वच आमी आसा तेजे उपरांत आयवन बाबा मेवलो आयवन बाबान जावं विना बायन मी आमकां सांगले हो मॉन्युमेंटाच्या सोबोवती आमकडे जाता तितले आमी दवरया सो आयज हे ग्रेनायट बसयले उपरांत आमी एका वेगळे तरेन त्या मनशाचो चड हात आसा हितून सगळे फायनान्शियल सपोर्टाक जावन आसा मोजात बाब सो आयज मोजात बाब आमच्या मदीं आहा सगळ्यांकूच टायम ना आयज कित्याक भोव बिजी दीस सगळ्या सरपंचांक सावियो बाब डिसिल्वाक बींग द सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट तेकाय जायती कामां आसात क्रूज बाब सिल्वा आयवन आलेस बाब एलेक्स आनी आमचो आयवन आनी विनाबाई सगळीं बिजी आहा देखून आमी जाता ते भाशेन तो सुवाळो शॉर्ट जाता ते करया पयले सुवातेर हांव मागतलो मोजात बाबा कडेन हो हार जागशीकर बाबाचे घालून तेजो येवकार
सगळ्यांक देव बरो करूं. आज त्रास घेवन येयलाय ते पासून दोतलो आनी तेणें आमगे गांव वयर काडून त्या पासून आज आमी तांकां आंबेली ते उगडास कोताय. आनी जायतो हांगेलो वो एंटनी डी सिल्वा हे काम करून वावरलो. आनी कित्याक एंटनी बाबान म्हाका जायतो हेल्प केला. त्या पासून हांवें बी ताका तूं भिवपाक गरज ना, हांव तुका हेल्प करता. पयलो हांवूय बी पंचायतां आसतना झगडटालो पूण केसो ऑपोजिशन आसलो. हें जावं ना, लिडर जावच्या जायना आमकां नाका आसलें पूण हांव झगडटालो. रायट आज पसून हांव झगडटां. हेचे फुडें हांवें हांगे सरपंचाक सांगिलां अरे आनी ते करून एग्री जाले जातले आनी बरे भाशेन आमी हांगे हें वाडयतलीं. थँक्यू. आयज आमी आमच्या गोंयचे लिबरेशन डे समारंभांत आमकां एक लिबरेशन मेळ्ळें फ्रॉम पोर्चुगीज. दुसरें म्हणटा तें आमकां सिक्वेरा वरवीं आमकां एनदर लिबरेशन फ्रॉम बींग द पार्ट ऑफ महाराष्ट्रा. आपल्या महाराष्ट्राक ते वचना जावंक ओपिनियन पोल जालो. And because of Jay Sequeira, we retained Goa for us. And he gave us our identity, cultural heritage, language, आणि आमचे गोंयकारपण आमकां पावता. आमी देवाक दिन वचता आनी आमी दर एक मनीस आयज आमी लिबरेशन डे पाळटा. Every human person speaks about liberation, about freedom. But every human person is the source of freedom. For आमी पावुया. देव बरें करूं. आता मागतलो हांव. Good morning and happy Liberation Day. 1961 19 डिसेंबर आमकां गोंयांत लिबरेशन मेळ्ळें आनी त्या दिसा ते फॉरेन रूल पोर्चुगीज आमकां रूल करताले ते वचोन रूल करपाक आमकां दिल्लें. गोंयकारां कडेन सेल्फ रिलायन्स जाय, सेल्फ गव्हर्नन्स करा म्हणून. आनी तेच फाटल्यान आमी हें चलयतात आनी आमी चड आभारी दिनवासतात कित्याक आमचे जे फ्रिडम फायटर ते लिबरेशना आमकां पासून झगडले. तेन्ना झगडटा आसतना लिबरेशनाक तेन्ना कोणेंच चिंतूंक ना, कोण क्रिस्तांव कोण मुस्लीम कोण हिंदू तो हे सगळे एकठांय जावन आमकां लिबरेशन दिल्लें आनी हें आमकां सांबाळपाक जाय. आजच्या दिसाक आमचे फकत एकूच मागणें, एक प्लेज घेवपाक जाय. जें डेमोक्रेसी, जी युनिटी, जें फ्रिडम आमकां आहा तें आमी सांबाळून दवरपाक. सो आयच्या दिसा म्हणजे हेंच तेज फाटल्यान म्हणटा आयज आमी डॉक्टर जॅक सिक्वेरा बरें येवन हो प्रोग्राम एंटनी ऑर्गनायज केला. तें लिबरेशन आमकां पोर्चुगीज जाणवपाक मेळ्ळें. दुसरें लिबरेशन आमकां डॉक्टर जॅक सिक्वेरान दिल्लें तें आमी महाराष्ट्रांत वचना जावपाक आमकां इंडिपेंडंट दवरलें. ही दोनूय फ्रिडमां आयज आमकां राखपाक जाय. आनी आयज म्हणजे आयज असलो टायम येयलो आहा हे काबार जायत वयता. सोगते सायडीन एटॅक जाता आनी एक एक गांव सांबाळपाची गरज आहा. लास्ट टायम जेन्ना हेचें इनॉग्रेशन जालें तेन्नाय हांवें म्हणलेलें एक एक गांवां आमकां एक डॉक्टर जॅक सिक्वेरा असलो मनीस जाय म्हूण, जाल्यारय आमचे गांव आमचें गोंय सांबाळटलें म्हूण. सो आनीक एक फावट म्हणटा आजचें जें लिबरेशन जें आमच्या जाणट्यांनी तेमी फ्रिडम फायटरान आमकां दिल्लें तेच भाशेन आमी हें सांबाळया आनी आमचे फुडलें जनरेशन येता तेच भाशेन तांकांय सगळे एकठांय रावन हें डेमोक्रेसी कितें आहा ती आमी सांबाळून दवरया. देव बरें. आमचो सरपंच गांवचो हालीबाब टंडन. सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं आनी हॅपी लिबरेशन डे. जाणा आसतलें आज आमी आगे जालो आसा डॉक्टर जॅक सिक्वेराच्या जल्माच्या लागीं. जॅक सिक्वेरा एक्चुली बॉर्न जाल्लो इन बर्मा. वॉज बॉर्न गोंयांत आमचे हेजे इंडिविज्युअल स्टेट म्हण ताणें कळोवन दिल्ली आनी ही म्हणजे 2 उतरां म्हणून सोंपयता. मागतलो आमचो आजचे साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट. एम आय रायट फॅमिली? डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट
डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट सावयोबा जो फाटल्यान जो जगशिगर बाबाक पाठिंबो सदांच आसतलो म्हूण सांगला. सो पुटींग दॅट इन इज माउथ रिक्वेस्ट करता व्हेरी गुड मॉर्निंग. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं म्हणटा. तशेंच व्हेरी हॅपी लिबरेशन डे टू यू ऑल. पयले सुवातेर हांव देव बरें करूं म्हणटा बाब एंटनी डिसिल्वा तशेंच आमचो आंबेलीचो सरपंच बेलेक्स हे इनिशिएटीव घेवन पयलो पुतलो सावथ गोवा घातला म्हणून तेका व्हडल्यान तुमी ताळयो मारचे मनशांक जे आंबेलीच्या लोकांक तशें आमचो आमदार आनी हाजीर आशिल्ले आमचे वेळ्ळेचे सरपंच तशेंच आसोलना बायबन तुमकां सगल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयज तशेंच आमच्या फादरान सांगलां जी ही आमकां लिबरेशन मेळ्ळें ते पोर्तुगेज जे रूल करताले 51 इयर्स लिबरेशन आतां जालें जाल्यार 63 इयर्स जाली. पूण जे आमचे आज आमच्या पुतल्या बरें येयल्या जागसिकेर जे आमचे महाराष्ट्रांत जे गोंया सांबाळले ना जे मर्ज जावपाचे आशिल्ले हो आमचो जागसिकेर जे गोंयचे पासत जायते गेला जे गोंयकारां पासत अशें आतां आमच्या क्रुजानूय बाबान सांगलां की असले गांवांनी आमकां जागसिकेर कशें जाय आयज कित्याक आयज काळ आयलात. आयज पळयात कितें जाता तें. म्हाका दिसता आयज लिबरेशन खरें चोवपाक गेल्यार आयज 63 इयर्स जाल्या पूण म्हाका दिसता आयज काळ आयला जे लोकांनी हें लिबरेशन देव बरें. तशेंच दुसरें एक अनाउन्समेंट करूंक सोदता. आमकां मारियो बाबान तेजे बायलेन मोनिकान जे माय स्नेक्स आहा तेणी आमकां ही फुडली स्टिलीची गेट घालून दिता म्हणून आश्वासन दिलां. काम बेगूनच सुरू करतले. तसोच थँक्यू म्हणटा आमचो पॅट्रीक डिसिल्वा किचन सेंटरान तेणें आमकां लायट प्रोवायड केली हें काम करपाक.